राजवटी पदवी आणि महिमा जाऊन तुका दनिया जाऊन तुका सोमिया जाऊन तुका क्रिस्ता राजवटी पदवी आणि महिमा जाऊन तुका दनिया जाऊन तुका सोमिया जाऊन तुका क्रिस्ता राजवटी पदवी आणि महिमा जाऊन तुका दनिया जाऊन तुका सोमिया जाऊन तुका क्रिस्ता राजवटी पदवी आणि महिमा जाऊन तुका दनिया जाऊन तुका सोमिया जाऊन तुका क्रिस्ता सत्यवंता आमच्या रचणारा जेजू भगवंता मोगम सो करणारा बापा सत्यवंता आमच्या रचणारा जेजू भगवंता मोगम सो करणारा आत्म्या बळवंता कृपे सागरा महिमा जाओ महिमा आत्म्या बळवंता कृपे सागरा महिमा जाओ महिमा राजवटी पदवी आणि महिमा जाऊन तुका दनिया जाऊन तुका सोमिया जाऊन तुका क्रिस्ता राजवटी पदवी आणि महिमा जाऊन तुका दनिया जाऊन तुका सोमिया जाऊन तुका क्रिस्ता सर्गीच्या उजवाड देणारा जेजू ख्रिस्ता शांतीच्या कुवारा बापा सर्गीच्या उजवाड देणारा जेजू ख्रिस्ता शांतीच्या कुवारा आत्म्या बापाच्या देण्या दातारा महिमा जाओ महिमा आत्म्या बापाच्या देण्या दातारा महिमा जाओ महिमा राजवटी पदवी आणि महिमा जाऊन तुका दनिया जाऊन तुका सोमिया जाऊन तुका क्रिस्ता राजवटी पदवी आणि महिमा जाऊन तुका दनिया जाऊन तुका सोमिया जाऊन तुका क्रिस्ता दयाळा सर्वोद्वेदारा जेजू मोगळा बोका कोळदारा
Jesu मोगाडा भोका फुलणारा सताच्या सर्वांका दारा महिमा जाओ महिमा सताच्या सर्वांका दारा महिमा जाओ महिमा राजवटी पदवी आणि महिमा जाऊन तुका दनिया जाऊन तुका सोमिया जाऊन तुका क्रिस्ता राजवटी पदवी आणि महिमा जाऊ तुका दनिया जाऊ तुका सोमिया जाऊ तुका क्रिस्ता राजवटी पदवी आणि महिमा जाऊ तुका दनिया जाऊ तुका सोमिया जाऊ तुका क्रिस्ता कोणा बसूंक जाय तुमच्या जाग्यार बसात जेजूच्या पांयां तळा आमी मरये बरी बसून ताका आयकूया कित्याक सगळो दीसभर ताका आमी आयकोन आसल्या आयकल्लें उतर आज कलतेपणी आमी स्विकार करया ताजें उतर स्विकार केल्ल्या वरवीं सत मानलेल्या वरवीं त्या उतरा प्रमाण जियेल्ल्या वरवीं आज ताणें आमकां जिवीत बसयलां जैत बसयला ताच्या महिमेंत आमी महिमेवंत जातले हांव म्हणलो भरवसो ताणें आमकां दिला कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां ताका सत मानतल्यांक ताका वळखल्ल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताणें पयलेंच वाट दाखयल्या ती वाट जावन आसा सर्गींच्या राजाची ससनाच्या जिविताची खरेंच आमी सुम्याची वाट चलता वयतर आनी खंयसर सुमी आसा थंयसर आमकां पावूंक जाय तर ह्या संवसाराक आमी पाठ करूंक जाय ह्या संवसारांतल्यान आमी पयस सरूंक जाय आनी सत आज आमी मानून घेवंक जाय ह्या संवसारांत आमी सक्कळ यात्रीक पळयणारी कोणूच ह्या संवसारांत शाश्वीत ना कितें ह्या संवसारांत हांव आयलां तें सक्कळ संवसारांतच आखेर जातलें अंत जातलें मातयेंत हांव आयिल्ली तुजी म्हजी आमची कूड त्या मातयेंत तें धूळ जावन वेतली आनी ह्या कुडी खातीर कितें आमी ह्या संवसारांत आपणायलां जोडलां तेंय एक ना एक दीस पयस जातलें हो संवसार ह्या संवसारांतले खंयचेच गांव या देश या कितेंच कांयच शाश्वीत न्हय सक्कड काबार जातले देवदूता सांगता हो संवसारांत ताच्यो वंदोनी अंतरतल्यो पण आज तुजी आनी म्हजी आमची आशा जाय जी एकच खंयसर जेजू आसा थंयसर आमी आसच्याक खंयसर तो गेला थंयसर आमी वेचाक खंयसर तो पावला थंयसर आमी पावच्याक ताचे समें सदां काळ रावच्याक आज आमी पयलें सोदीत जेतें सर्गींचें राज त्या राजाची ती खुशी ते राज जोडूंक आमी कितें करूंक आसा कितलो त्याग आमी करूंक आसा तें सक्कड करूंक आमी तयार आसूंक जाय म्हणजे जे कितें शाश्वीत जावन उरता तासो आमी पोस करूंक जाय तो जावन आसा तुजो आनी म्हजो आमचो आत्मो खंय तावन तो आयिल्लो थंयसर फाटीं वचूंक तो आसा कोणा तावन तो आयिल्लो ताचे समें फाटीं वचून तो रावोंक आसा ताच्या एकवटान तो जिवंक आसा ताचे समें ससनाचें सूख भोगूंक आसा
नेदळपर्यंत ह्या संवसाराक, ह्या खंयच्याय देशाक, राज्याक, ह्या जाग्याक, ह्या खंयच्या वस्तूंक, पदवेक, अधिकाराक, खानाक, ह्या जेवणाक, गिरेस्कायाक, ह्या दुडवाक, ह्या संवसारी बुदवंतकायक, ह्या जानव्याक आमी गुलाम जाल्या नंतर, आज हे 7 जाणां जाल्या नंतर ताजो त्याग करूंक, जेजूचो मोग करूंक, जेजूचो पाटलाव करूंक आनी भावार्थां बरोवचे पाती विश्वासपणान आमी जेजूचो आसतल्या म्हणलो भरोसो दवरून जियोंक आमी कशी वरया आनी गावया. हांवें रावचो गांव तो, हांवें वेचो देश तो, हांवें भोंवचो संवसार, म्हजो कांय स्वंत न्हय. हांवें रावचो गांव तो, हांवें वेचो देश तो, हांवें भोंवचो संवसार, म्हजो कांय स्वंत न्हय. ना त्या परगांवा, ना त्या परदेशा, ना त्या विदेशा, हांव सुरक्षीत न्हय. ना त्या परगांवा, ना त्या परदेशा, ना त्या विदेशा, हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक, पयनार पयनार आसा हांव पयनार. जल्मल्याव जियेल्याव देस रात वावरल्याव, संवसार सांडून वेतेल्याव एक दीस. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक, पयनार पयनार आसा हांव पयनार. जल्मल्याव जियेल्याव देस रात वावरल्याव, संवसार सांडून वेतेल्याव एक दीस. हांवें खावचें खाण तें, हांवें रावचें घर तें, हांवें करचें फॅशन तें, केदीस तें उरचें ना. हांवें खावचें खाण तें, हांवें रावचें घर तें, हांवें करचें फॅशन तें, केदीस तें उरचें ना. हांवें शिकचें शिकप तें, हांवें घालचें येवजण तें, हांवें करचें पयन तें, थोड्याच दिसांचें. हांवें शिकचें शिकप तें, हांवें घालचें येवजण तें, हांवें करचें पयन तें, थोड्याच दिसांचें. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक, पयनार पयनार आसा हांव पयनार. जल्मल्याव जियेल्याव देस रात वावरल्याव, संवसार सांडून वेतेल्याव एक दीस. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक, पयनार पयनार आसा हांव पयनार. जल्मल्याव जियेल्याव देस
केल्लो वावर तो करचिल्लो वेळ तो आम्ही करचो व्यापार केदींच फायद्याचो न्हय आम्ही केल्लो वावर तो करचिल्लो वेळ तो आम्ही करचो व्यापार केदींच फायद्याचो न्हय जोडलो दुडू तो जातलो काबार तो मेलचो ना आदार तो जेजूक जडलाय तर जोडलो दुडू तो जातलो काबार तो मेलचो ना आदार तो जेजूक जडलाय तर यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसा पयनार जल्मल्या जियेल्या बेसराक वावुरल्या संसार सणून वेतेल्या एक दीस यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसा पयनार जल्मल्या जियेल्या बेसराक वावुरल्या संसार सणून वेतेल्या एक दीस जल्मल्या जियेल्या बेसराक वावुरल्या संसार सणून वेतेल्या एक दीस जल्मल्या जियेल्या बेसराक वावुरल्या संसार सणून वेतेल्या एक दीस रसल्या अर्यका रसनेचो अंत जावंक आसा रसली खंयचीच वस्तू अखेर पर्यंत उरची ना आसची ना देखून जेजून म्हळें हो संवसार आनी ताच्यो वंदोनी अंतरतल्यो आकाश आनी भुमी अंतरतली पूण जें कितें सुरू जावन आसा तें मात सदां काळ उरतलें देव आसलो न्ही ताका रसल्लो जेजू आसलो न्ही ताका रसल्लो पवित्रात्मा आसलो न्ही ताका रसल्लो मोग म्हणलो शांती म्हणली समाधान म्हणलें संतोष म्हणलो उल्हास म्हणलो शांती म्हणली समाधान म्हणलें ह्या जन्माय म्हणल्यो आत्मा म्हणलो जिवीत म्हणलें जीव म्हणलो सदांच आसलो न्ही ताका रसल्लो सर्गीची देणी सर्गीची ग्रेस काय आसली न्ही ती रसल्ली देखून ती मा सदां काळ उरतली बाळटली देखून तें बेसांव जोडूंक आमी यात्रेक आसे सर्गींच्या राजांत आयलां बेसांव जेजू मारी पात तें बेसांव आयलां ह्या संवसाराक तें बेसांव जोडूंक तुका आनी म्हाका आमकां जेजून वाट दाखयल्या देखून सुकेतल्यान 9 आनी 1 म्हणटा न्ही जो मनीस सरस्वत जास्त काल रावता तो मनीस भागी जो मनीस सरस्वताच्या सावळेंत जियेता तो मनीस भागी कोण सरस्वताच्या हातांत पडोवन जियेता तो मनीस भागी देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां सर्गींच्या राज जोडची आपणावची ती वाट जेजून दाखोवन दिल्या देखून आमी आयकलें सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो मनशा पद एकलो शिवाय सर्गा सोडून गेल्लो कोणूच ना म्हणून त्या जेजूक आमी वळखत हांव तर सत मानता हांव तर ताका आमी स्विकार केला वयतर ताणें दाखयली वाट आमी चलता वयतर आमी बापा सरशी वचूंक शकता कित्याक जेजून म्हळ्यार म्हज्या मारिफात गेल्या शिवाय कोणूच बापा सरशी वचूंक शकना म्हणून आज दुभाव नासतना हें सत आमी मानून घेसी कित्याक जेजू जावन आसा सत वाट आनी जिवीत म्हणलें सत दुभाव नासतना आमी मानून घेसी तो जिवन जाला मात न्ही ताका उबान वेला सर्गींच्या राजांत देवाच्या महिमेन तो भागीदार जाला बापाच्या उजव्याक तो उबो आसा राजवडकी पदवी महिमा जोडून आसा म्हणलें सत आमी दुबावाविने मानून घेसी आनी त्या दाळा ताणें तुका आनी म्हाका आमकां दिल्लें तें जिवीत आमी सदांच सांबाळूंक शकता
जेजूच्या सावळ्यांत आमी सदांच जिवंक शकता. स्वताच्या वाटेंत आमी सदांच चलोवंक शकता. सर्गीच्या राजा खातीर आमकांच आमी तयार करूंक शकता. उजवाड म्हणल्यार बापाच्या एकवटांत आसून, मोग म्हणल्यार पुताच्या एकवटांत जिवन, पवित्रात्म्या वरवीं बापा पुता सगळें एकवट जोडून शांती समाधानान आमी ह्या संवसारांत आसतनाच आत्म्याच्या देण्या मुखांत कृपेच्या फळां मुखांत देवाचें राज जोडूंक शकता. मातने जेजू सांगात आपणावन ताच्या मोगांत आमी जियेता तर जेजूच्या आदारान आत्म्याच्या प्रेरणान बापा लागीं आमी सतान आनी आत्म्यान मागोवंक शकता, उलोवंक शकता. बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसून आनी जो कोण आसा त्या बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत तांचे सवेन जियोवन सगळ्यांच्या संतोशांत आमी भागीदार जावंक शकता. मात्र त्या दोळ्या एकामेकाच्या गरजांत आमी पावूंक आनी सम्याचे मिसांव स्वार्थ परगट करचे मिसांवांत हाताक हात मेळोवन ह्या बऱ्या कामाक बरें मौन आमी दाखोवंक शकता. हें साद यत्न आमी ससनाच्या जिविताक आमकांच आमी तयार करता तेन्ना
जेजूच्या सांगाता जेजूच्या मंदिरात जेजूच्या मोगात आम्ही जीवनासा जेजूच्या सांगाता जेजूच्या मंदिरात जेजूच्या मोगात आम्ही जीवनासा जेजूच्या आधारात हत्याच्या प्रेरणात बापा सोवी भूलो नासा जेजूच्या आधारात हत्याच्या प्रेरणात बापा सोवी भूलो नासा सर्गीच्या राजाथा आयला भेसा जेजूच्या सावळेत आम्ही जीव आसा सर्गीच्या राजाथा आयला भेसा जेजूच्या सावळेत आम्ही जीव नासा सताच्या वाटेन आम्ही सोलो आसा सर्गीच्या राजाक आम्ही राखो नासा सताच्या वाटेन आम्ही सोलो नासा सर्गीच्या राजाक आम्ही राखो नासा सर्वांच्या एकतारा सगळ्यांच्या संतोषा पिल्याच्या गरजा आम्ही पावो नासा सर्वांच्या एकतारा सगळ्यांच्या संतोषा पिल्याच्या गरजा आम्ही पावो नासा सौम्याच्या मिसावा ख्रिस्ताच्या सेवका मोरे मोनामी दाखो नासा सौम्याच्या मिसावा ख्रिस्ताच्या सेवका मोरे मोनामी दाखो नासा सर्गीच्या राजाथा आयला भेसा जेजूच्या सावळेत आम्ही जीव नासा सर्गीच्या राजाथा आयला भेसा जेजूच्या सावळेत आम्ही जीव नासा सताच्या वाटेन आम्ही सोलो आसा सर्गीच्या राजाक आम्ही राखो आसा सताच्या वाटेन आम्ही सोलो नासा सर्गीच्या राजाक आम्ही राखो नासा सताच्या वाटेन आम्ही सोलो आसा सर्गीच्या राजाक आम्ही राखो नासा जेजूनो पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल आपल्या शिसांक सर्गीच्या राजाची सर शिकोवन दिली मात्र न्ही राजाचे सर गोट मिस्टर सतां तांकां कळीत केली आनी त्या राजा खातीर वावरूंक तांकां तयार केलें देखूनच बापान बसयलें तें देणे आपणायता पर्यंत जेरुजलेमांतल्यान ताणें भायर वचना म्हणून तांकां ताणें ताकीद दिली पूण तें राजस्थापन करूंक जेन्ना बापान बसयलेलो तो पवित्र आत्मा तांचेर येतालो तेन्ना जेजूनच तांकां सांगलें तुमकां बळ मेळटलें तेन्ना तुमी जेरुजलेमांत जुदेयांत समारियांत मादनी संवसाराच्या पोंतांतल्यान पोंत पर्यंत म्हाका साक्ष दितल्यात म्हणालो जेस अस्करन पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका आमकां एकवटायला वयतर तशें सा बरी आमी जेजूक साक्ष दिवंक जाय ताजे वडवीक उलोवंक जाय तोच खरो देव नीज देव सोमी सोडवणदार म्हणून प्रिस्त मागलेलो अभिषिक्त जाल्लो देवान धाडलेलो तो एकलोच म्हणून ताजे मारी पात मात तुका आनी म्हाका आमकां वय बापा सशी वचूंक साध्य म्हणून आमी धैर्यान हें सत मानून घेवंक जाय आनी तें धैर्यान आमी परगट करूंक जाय देखून सांज आमकां आत्म्याचो आदार ताणें बसयला एक मजतदार ताणें बसयला
तुजे से म्हजे से आमचे से सदां काळ रावन आमकां सताच्या नितीच्या जिविताच्या वाटेन चलोवंक एक जिने सांगा ते म्हणल्यार बरी ताणें आमकां जोड दिला पवित्र आत्म्या हातीन. आनी त्या पवित्र आत्म्यान आमकां देवाच्या उतरां मुखांतर जें कितें जेजून शिकयलें तेंच आमकां शिकयलां आनी ताजो परत परत आमकां उगडास हाडून दिता. देखून आज आपोस्तलांक सर्गीच्या राजाचे सरगुट मिस्तेर कळीत केल्लो तस पवित्र आत्मो आमचे ते हर एकल्या ते आसून काम करतात वयतर मात्र तो पवित्र आत्मा आमकां सर्वांक जेजू थंय एकवटता वयतर आमी जेजूच्या कुडीचे सांदे म्हणजे एका मनाचे आमी जायचे. देखून लानविकायेचें कणवळ्याचें दिनपणाचें सोंसणिकाचें काळीज आमकां आसूंक जाय म्हणालो वय एफेस घरान बरोवन सांपाव. पवित्र आत्मा आमचे थंय आसा जाल्यार खंडीत जावन तो पवित्र आत्मा आमकां एकवट येता मात्र न्ही आमचे थंय दयाळाय मोवाळाय मात्र न्ही कलतेपण बळेपण सादेपण लानविकाय आमचे थंय तो हाडूंक शकता आनी त्या वरवीं मात्र आमी देवाचें राज प्रगट करूंक शकता आनी हेरांकी ह्या राजांत एकवटीत दवरूंक शकता. देखून जेजू थंय मात्र आमी एकवटल्यार हें साध्य जाता. देखून सदांच आमी जेजूच्या एकवटांत रावया आनी देवान आमकां दिल्ल्या देण्या मुखांतर देवाच्या राजा खातीर धैर्यान मात्र न्ही उर्बेन उमेदीन आनी देवान दिल्ल्या कृपे मारिफात वावर करूंक खुशी व्हरया आनी गावया. ಸ್ತೋತ್ರ ಹೃದಯವಾರ್ಪಿಸುತ್ತಾ ಮನದಿ ವಂದಿಸುತ್ತಾ ನೀಡುವೆ ನನ್ನನ್ನೇ ಜೀವಿಪೆ ನಿನ್ನಲ್ಲೇ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಹೃದಯವಾರ್ಪಿಸುತ್ತಾ ಮನದಿ ವಂದಿಸುತ್ತಾ ನೀಡುವೆ ನನ್ನನ್ನೇ ಜೀವಿಪೆ ನಿನ್ನಲ್ಲೇ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನೀನೆ ನನ್ನ ಬಾಳಿನ ಬೆಳಕು ನೀನೆ ನನ್ನ ಒಡಲಿನ ಉಸಿರು ನೀನೆ ನನ್ನ ಬಾಳಿನ ಬೆಳಕು ನೀನೆ ನನ್ನ ಒಡಲಿನ ಉಸಿರು ನುಡಿಸು ಎನ್ನಲಿ ನಿನ್ನ ನಾಮ ನುಡಿಸು ಎನ್ನಲಿ ನಿನ್ನ ನಾಮ ಸಾರುವೆ ಜಗದಿ ಪೂಜ್ಯನಾಮ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಹೃದಯವಾರ್ಪಿಸುತ್ತಾ ಮನದಿ ವಂದಿಸುತ್ತಾ
ನೀನೆ ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ಜಲವು ನಾನೇ ನಿನ್ನ ತ್ಯಾಗದ ಫಲವು ನೀನೆ ನನ್ನ ಆತ್ಮದ ಜಲವು ನಾನೇ ನಿನ್ನ ತ್ಯಾಗದ ಫಲವು ಹರಿಸು ಎನ್ನಲಿ ಜೀವಾಮೃತವ ಹರಿಸು ಎನ್ನಲಿ ಜೀವಾಮೃತವ ಸಲಹು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರನ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಹೃದಯವಾರ್ಪಿಸುತ್ತಾ ಮನದಿ ವಂದಿಸುತ್ತಾ ನೀಡುವೆ ನನ್ನನ್ನೇ ಜೀವಿಪೆ ನಿನ್ನಲ್ಲೇ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಹೃದಯವಾರ್ಪಿಸುತ್ತಾ ಮನದಿ ವಂದಿಸುತ್ತಾ ನೀಡುವೆ ನನ್ನನ್ನೇ ಜೀವಿಪೆ ನಿನ್ನಲ್ಲೇ ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ तुझे नदर जेजू चिरदवर आणि केदिंग स्तो तुका तकली बागून सोलोंक दिवचो ना तुझ्या दोळे उभार आणि जीवन जावन महिमे वन जावन जैते वन जावन स्वर्गाक सोडून गेल्ल्या जेजूक पळय सदांच तुजी दिश्ट ताचेर ठेवलेली दवरलेली आसूं तेन्ना तुका देवाची महिमा पळोवचे भाग देव खंडीत दितलो आमी आयकलें स्तेफानाक ते पात्रयतना ताणें आपली दिश्ट सर्गाक लायली आनी सर्ग उक्तो जाल्लो देवाच्या उजव्या कुशीन जेजू महिमेवन जावन उबो आसलो ताणें पळयलो म्हात्रिणी तो जेजू सर्गा सोडून गेल्लो तो सोडून वेताना शिसांनी पळयलो देखून देवदूतांनी ताका सांगलें जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून गेल्लो पळयला तसोच तो कोपांचेर देंवोन येतलो तुमी पळयतल्यात म्हणून देखून आज आमचो भावार्थ त्या जेजूचेर थीर आसूंक जाय तो भरोसो दवरून आमी जिवंक जाय आनी जंय ते वन जाल्ल्या जेजूक साध्य म्हळ्यार आमकां कळीत जावंक जाय ताका आमी भियेना खंयच्याक कोणाक कित्याकच आमी भिवची गरज पडना कित्याक सर कश्टांचेर पिडे शिडेचेर दुस्मानाचेर सैतानाचेर विघ्नांवाराचेर मरणाचेर जैत वेल्लो जेजू जिवन जाल्लो जेजू जैतेवन जाल्लो जेजू महिमेवन जाल्लो जेजू सर्गाक सोडून गेल्लो जेजू ताजेर तुजी पत्नी आसा वयतर तो तुका केदिंगस लजे घालचो ना तूं लजेन पडचो ना म्हणटा देवाचें उतार देवनी ह्या घडये तुजी दिश्ट ताचेर लाय न्ही कुर्सायल्या जेजूचेर पण सर्गाक सोडून गेल्ल्या जेजूचेर त्या बरगुड्या रुपांतर जाल्ल्या जेजूचेर ज्या जेजू विशयान बापान सांगलें हो म्हजो पुत हो म्हजो मोगाचो पुत हो म्हाका मानवाला ताचें आयक म्हणल्या जेजूचेर
जॉर्दान नाही तर जुवा बाप्तीस लागीं तो उदकाचो बाप्तीस घेवन आसतना सर्ग उक्तो जावन पवित्र आत्मा पारव्या रुपार देवान आयिल्ल्या त्या जेजूचेर तुजो भावार्थ घट कर. तुजो क्रिस्त देवाचो पूत म्हळें पेद्रून त्या जेजूचेर तुजो भावार्थ घट कर. म्हणजे खबरे कित्याक आयलाय जेजू नाजरेताच्या महोन्नत देवाच्या पुता म्हणून त्या सैतानान सहित उद्गारले. त्या महोन्नत देवाच्या पुता जेजूचे तुजो भावार्थ तीर दवर आनी त्या तूं भियोवचो नाय चलवचो नाय या कित्याकच तूं कावजेवचो नाय. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोठू तूं त्या कोनशाक. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा. जेजूक लागीं सर जेजूक उलोवमा पांया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका. जेजूक लागीं सर जेजूक उलोवमा पांया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा. भिये नाका बाळा म्हज्या भिये नाका. आयकतो म्हाका दिता म्हजो सांगात तुका. आसात म्हणलें कांय ना म्हाका जायना म्हणलें केन्नेच म्हाका. हर एक घडी पावता तुका हर एक वेळार रडटा तुका. भिये नाका बाळा म्हज्या भिये नाका. आयकतो म्हाका दिता म्हजो सांगात तुका. आसात म्हणलें कांय ना म्हाका जायना म्हणलें केन्नेच म्हाका. हर एक घडी पावता तुका हर एक वेळार रडटा तुका. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा. जेजूक लागीं सर जेजूक उलोवमा पांया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका. जेजूक लागीं सर जेजूक उलोवमा पांया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा.
धरतो म्हाका भावार्थान धरतो म्हाका दिता तुका धैर्य बळ दिता तुका गरजान तुज्या पावता तुका पयना तुज्या रक्ता तुका खवजे नाका बाबा मोजा खवजे नाका धरतो म्हाका भावार्थान धरतो म्हाका दिता तुका धैर्य बळ दिता तुका गरजान तुज्या पावता तुका पयना तुज्या रक्ता तुका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा जेजूक लागीं जेजूक उलोवमा पांया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका जेजूक लागीं जेजूक उलोवमा पांया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा घाबर नाका बाये मोजा घाबर नाका कत तुका नाका बुजोवन दिता तुका धैर्य तो सांडी नाका पावता तुका हर एक दिसा हे दीस तो विसरा नाका सदांच तुज्या काळजांत आसा घाबर नाका बाये मोजा घाबर नाका तुका नाका बुजोवन दिता तुका धैर्य तो सांडी नाका पावता तुका हर एक दिसा हे दीस तो विसरा नाका सदांच तुज्या काळजांत आसा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा जेजूक लागीं जेजूक उलोवमा पांया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका जेजूक लागीं जेजूक उलोवमा पांया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा आज भावार्थांत आमी ह्या भावार्था मारिपात आमी जेजू सवेन संपूर्ण तरेन एकवटल्या तर आज आमी आयकलें फेसगारां बरोवन सांपावलान सांगलें तें उतार पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यान देखून तुमी एकामेकाच्या एकवटान सदांच रावा कुडी सवें कुडीचे सांदे एकवटलेल्या बरी जेजू सवेन तुमी एकवटांत रावा
जाल्यार तुमचो जातलो बरवसो एक, भावार्थी एक, पातयेनी एक. मात्र तुमकां आसतलो एकलोसो स्वामी, तो जावन आसा जेजू. आनी तुमचो जावन आसा एकलोसो बाप, सर्वांप्रास वर्तो तो, सर्वांचो तो बाप. समेस्तान थंय तो जियेता. देखून आमचे थंय तसो बापाचो आत्मो जियेता. वयर तर त्या आत्म्या वरवीं आमी देवाच्या राजाक वारसदार मात्र न्ही, त्या बापाचें आमी खरीं भुरगीं देखून बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत रावचें तें भाग, जियोवचें तें भाग जेजू तुका आनी म्हाका आमकां जोडून दिता. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेच्या पयणार तो जेजू आमकां सदांच सांगात दिता. देखून ह्या घडये सगळे आमी उबे रावया, जिणेच्या पयणार सुमया. म्हजो खरो मोग तूं, जिणेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. जिणेच्या पयणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिणेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. जिणेच्या पयणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिणेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. म्हाका तो राखताय, म्हाका तो पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. म्हाका तो राखताय, म्हाका तो पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. जिणेच्या पयणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिणेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. जिणेच्या पयणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिणेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. मोग म्हजो केलाय, जीव म्हाका दिलाय, तुजो म्हाका केलाय, सोमी म्हजो जाय. मोग म्हजो केलाय, जीव म्हाका दिलाय, तुजो म्हाका केलाय, सोमी म्हजो जालाय. जिणेच्या पयणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिणेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. जिणेच्या पयणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिणेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. वेंचून म्हाका काडलाय, कुरपेन म्हाका भरलाय, काळजांत म्हज्या रावलाय, पिडार तुजी केलाय. वेंचून म्हाका काडलाय, कुरपेन म्हाका भरलाय, काळजांत म्हज्या रावलाय, पिडार तुजी केलाय. जिणेच्या पयणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिणेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं. जिणेच्या पयणार सोम्या म्हजो खरो मोग तूं. जिणेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तूं.
सगळे आमी देंबी घाली आनी ताजो आशिर्वाद जोडया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर कोणाचो उगडासकान आज आमी मागल्यान तांचेर हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार उजवाडायला उजवाडायला संसाराचो उजवाडायला जेजू आयला जेजू आयला सोडवणा जेजू आयला उजवाडायला उजवाडायला संसाराचो उजवाडायला जेजू आयला सोडवणा जेजू